नमस्कार, हांव सुवर्णा सतरकर म्हणजे तुमच्या सगळ्यांचे लाडके गोवनगर. तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता माझ्या या व्हिडिओन तुमकां पळोवपाक मेळटलें आमी दिवाळी, पाडवो, लक्ष्मी पूजन, भाऊबीज सगळें कशें सेलिब्रेट केलें ते. दिवाळे दिसा सकाळीं 5 सुमार उठून आमी तुळशी फुड्यान तशेंच गॅलरीर बीन पणट्यो लायल्यो आनी सकाळीं उठून न्हावन धुवन हांवें कारीट फोडलें. अशें म्हणटात की दिवाळेचे गोड फोव खावच्या पयलीं कोडू कारीट खावचें म्हणजे नरकासुराक मारप. कारीट फोडप म्हणजे तो मारलो आनी हांवें इल्लें कोडू कारीट खालें आनी मागीर तुळशीची हांवें पुजा केली. तुमी पळोवपाक शकता आसतली हांवें कशी पुजा केली ती. मागीर हांव गेलें फराळ करपाक. फराळान खूब तरांचे फोव आशिल्ले, आंबाड्याची चटणी, उसळ अशें खूब कितें कितें आशिल्लें. दुसऱ्या दिसा लक्ष्मी पूजन आशिल्लें. त्या दिसा हांवें असो बरो आंब्याच्या ताळ्यांचो आनी रोजांचो तोरण घातलेलो दाराक आनी दारा फुडल्यान रांगोळी सुद्दां काडलेली. तुमी पळोवपाक शकता कशी हांवें कसली फुलां यूज करून कशी हांवें रांगोळी घातलेली ती. ही लक्ष्मी पूजनाक हांवें बरी एक रांगोळी घातलेली सुरेखशी. मागीर म्हाज्या भावान लक्ष्मीची पुजा करून घेतली. तुमी पळोवपाक शकता. हांवें बीन देवीक पांया पडलें, गन फूल वाहिलें आनी देवी कडल्यान आशिर्वाद घेतलो. आमगेर प्रसादाक पंचखाद्य, लाडू आनी चिरमुल्यो आशिल्ल्यो. मागीर आमी पाडव्याची तयारी केली. पाडव्या खातीर काकान रोजां धाडून दिल्लीं गोरवांक घालपा खातीर. ती हांवें आनी काकीन मेळोन गुंथली आनी मम्मीन पोळ्यां खातीर पीठ आंबोवपाक घेतलें आनी सकाळीं फुडें उठोन मस्त अशे पोळे काडले गोरवांक खातीर. पाडव्या दिसा आमगेर गोरवांक पोळे खावपाक दिता आनी रोजांच्यो माळ्यो घालता आनी काकान गोरवां खातीर शिरो केल्लो. आमी गोरवांची पुजा करपाक लागोन गोठ्या कडेन गेली. आजोबान गोठ्यातल्या देवाची पुजा करपाक घेतली आनी आजोबाली पुजा जाल्या नंतर काकान गोरवांक हळद कुंकूम लायलो आनी आमी सगळ्यांनी रोजांच्यो माळ्यो घातल्यो गोरवांक आनी पोळे सुद्दां भरयले गोरवांक. तुमी पळोवपाकूच शकता आसतले कशी काकान कशी गोरवांची पुजा केली. आमी सगळ्यांनी कशी गोरवांक हार घातले, रोजांच्यो माळ्यो घातल्यो आनी पोळे भरयले ते. मागीर आमी घरा कडेन येयली आनी धेणल्याची तयारी केली. अशें हांवें पानार पासून गाय तयार केली आनी कारिटाक हीर तोपून हांवें असो बैल कसो तयार केल्लो. काकान शेणान म्हाका जमीन सारोवन दिली आनी अशें गोठो तयार करून दिलो आनी मागीर हांवें फुलांनी आनी कारीट बीन अशें दवरून गोरवां बीन दवरून गोठो सजयलो तो आनी मागीर काकान धेणल्याची पुजा केली आनी काकान तुळशीक, धेणल्याक आनी सगळ्या देवाक पान दाखोवन घेतलें. पाडव्या दिसा आमगेर सगळे जाण भायर बसोन जेयता. अशें म्हणटात की धेणल्या वांगडा सगळे जे राखणे आसा तेंच्यांनी भायर बसोन जेवप. सो सगळे जाण भायर बसोन जेयता गॅलरीन आमगेल्या. मागीर हांवें भाऊबीज करून घेतली. ब्रेस्ताराक आमगेर नुस्तें खातात सो हांवें त्याच दिसा भाऊबीज करून घेतली. सगळ्या जाणांक आपोवन मस्त तांकां गिफ्ट दिवन तिणी म्हाका गिफ्ट दिवन अशी तरेन हांवें भाऊबीज सेलिब्रेट केली. सगळ्यो क्लिप्स हांव एड करपाक शकलें ना बिकॉज म्हाका दिसता त्या टायमार ती मुमेंट एन्जॉय करप खूब इम्पॉर्टंट आसता आनी सगळीं जाणां सगळ्याच टायमार शूट करपाक लागून कम्फर्टेबल आसता अशें ना. सो म्हाका पॉसिबल आसल्यो तितल्यो क्लिप्स हांवें शूट केले. तुमकां सगळ्यांक दिवाळेची परबी आनी हांव म्हाजो हो व्लॉग हांगाच सोंपयता. थँक यू.